लिगल हेतून गेला तो आपले व्यवस्थित करीत असा. 1 महिना म्हटलं त्यांनी आपली 1 महिना. पण आमच्याकडे असे लोक असतात ज्यांच्याकडे 15-15, 20-20 लिजेस असतात आणि त्यांच्यानी काढली. अरे आयज गव्हर्नमेंट जेन्ना विचारता की तुवें हो जो ओर धाडला तो सोर्स सांग, यांच्याकडे सोर्स सांगपाक येना न्ही. पण खंयचो काढलो तो असे लोक असतात न्ही, तांकां स्टँड तांकां लिगल आहा तांकां. म्हणजे तुम्ही कितें करतले, हांव 1 ग्राम एक्सपोर्ट करूंक ना. तुम्ही इल्लीगल काय जर करूंक ना, फक्त लोकल सप्लाय केला आणि इंडस्ट्रीक सप्लाय केला आणि माझ्या इंडस्ट्रीन वापरला. हांव एक्सपोर्ट करूंक ना. म्हणजे तुम्ही कितें करतले, तुम्ही म्हणतात की ज्या लोकांनी व्हॅलिड कारणाक लागून आणि व्हॅलिड डॉक्युमेंटाचेर 2007 ते 2012 मेरेन ओर काढला, दे आर नॉट स्ट्रिक्टली इल्लीगल इन दॅट सेन्स. ऑल्दो सुप्रीम कोर्ट सेज दॅट द एक्सकॅव्हेशन इज इल्लीगल. तुम्ही म्हणतात तांकां इल्लीगल म्हणपाक जायना कारण सरकारान आमची रॉयल्टी घेतल्या, सरकारान इन्कम टॅक्स घेतला. सो तुम्ही आमकां इल्लीगल म्हणनाकात, पण तुमची कर्माक लागून आमी इल्लीगल थारल्यात. दॅट इज वॉट यू आर सेइंग. दुसरो मुद्दो जो आसा तो एनवायरमेंट क्लिअरन्साचो. आज जर परत ईसी दिवपा जाय सगळ्यांक जाल्यार तुमकां कितली कटकट आसा आनी कितलो टायम लागतलो. आतां गोवा पोल्युशन कारण हे फक्त फ्रेश लीज न्ही, हांगा फ्रेश ईसी आसा. फ्रेश ईसी. आतां गोवा पोल्युशन बोर्डान एक कमिटी नेमली डॉक्टर माधव गाडगील अंडर. तांच्यांनी स्टडी केल्या, 76 ईसी स्टडी केल्या आनी EIA तांचे रिपोर्ट स्टडी केल्या 76 म्हयन्याचे. 76चे 76 EIA रिपोर्ट फेल. सो नाव वी हॅव अंडरस्टूड those who have failed. My report is under evaluation. My report is yet to come. चड करून ते क्लियर जातले कारण की ते हायड्रोजियोलॉजी बी सगळें केल्लें आसा. पॉयंट कितें, नाव वी हॅव अंडरस्टूड दॅट देर इज समबडी वॉचिंग अस, देर आर NGOs वॉचिंग अस, देर आर पीपल वॉचिंग अस. आदी कशें आशिल्ले, बेमानशाही आशिल्ली, चलता ते चलता. कितलो टायम लागतलो. चड टायम लागना ते EC स्टडी करपाक आनी EIA ते वॅलीड आसा वो ना ते स्टडी करपाक आनी रेक्टिफाय करपाक आमचे कडेन सगळी यंत्रणा गोंयांत आसा. All reports can be prepared within Goa. In a month or 2 months, those reports can be properly presented with proper study. Now, if they are properly studied by the experts, आणि ते जर सरकाराक मांडले जाल्यार ते क्लियर करूं येता. सो तुमकां दिसता की EC 2 महिन्या भितर जावपाक शकता तुमच्या अनुभवांतल्यान? फ्रेश EC कारण अल्टिमेटली EC हे सेंटराची अखत्यारी भितर येता. जेन्युइनली काम केलें जर जाय जाल्यार 2 महिन्या भितर 3 महिन्या भितर जावपाक हांव 2 महिन्या भितर म्हणना, पण निश्चितपणान 4 महिन्या भितर जावंक येता. आनी 4 महिन्या भितर जाले जर जायत गोंयांत तसो मार तसो कांयच ना. कारण जे 4 महिने आमी वॉट वी टॉक अबाउट इज तुगेलो मनसून पिरियड. तातूंत भितर अदरवायज पसून गोंया भितर मायनींग जायना. आनी EC दिवपाच्या फाटल्यान ज्यो गरजो आसात त्यो ऑलरेडी व्हेरीफाय जाल्ले आसात. तशें न्ही आमी आयज वी आर स्टार्टींग इट टुडे. Because the conclusion that has been arrived by the Supreme Court, they have verified these documents so that we have a data, we have all the papers required for clearing the ECs. It is placed before the Supreme Court. Never Supreme Court pasun itko time lagla. The thinking of the NGOs on those ECs. Yeah. So all that has been heard. Whatever anticipations आम्ही करतात की वो कोण हाजेर हाडटलो, सगळी सोल्युशन आर इन प्लेस. दोज आर फायल्ड. सो इन दीस सर्कमस्टन्सीस इफ अ गव्हर्नमेंट टेक्स एक्शन 1-2 महिन्यांनी निश्चितपणान जावपाक शकता. बरे जर एफिशियंट गव्हर्नमेंट आसा जर जाय, इंटेन्शन्स आर क्लियर, दॅट इट कॅन बी क्लियर्ड विदिन 2 months. हांव म्हणटा 4 months. गव्हर्नमेंट इज एफिशियंट बट आवर एक्झिक्युटिव्ह नीड्स टू बी मेड. आता ही गव्हर्नमेंटाची ड्युटी प्रमोद. आता सगळ्यांक जालें कशें की बंदी उठली म्हणून बातमी येयली, लोकांक दिसलें की तो फाल्यांच्यान मांडी सुरू जातलें म्हणून. तशें ना न्ही. तें एका जवळ जवळ 5-6 महिने आनीक लागतले. त्या कारण सुभाष म्हणटा तशें की सगळे EC क्लियरन्स बी हे सगळे ज्यो गजाली आसात, मायनींग प्लान आनी ते पळय लिजीस हे सगळे जावपाक जाय. पावसा उपरांत तरी गोंयांत मायनींग सुरू जातल्यो अशें सरकारान हें करपाक जाय. ना जाल्यार अशें जर हें जालें ना जाल्यार आमी समजुया की आनी 2015 पर्यंत चालू जावपाचें ना. गव्हर्नमेंट स्पीड अप जायना जाल्यार. म्हाका एक गजाल सांगात, सुप्रीम कोर्टान तुमच्या सरकारान जे सस्पेन्शन केल्लें मायनींग ऑपरेशन्साचें तें अपहेल्ड केलां. ते म्हणतात की आमी ती ऑर्डर खंयच्याच परिस्थिती भितर क्रॅश करपाक सोदना. दॅट ऑर्डर इज स्टील इज इन फोर्स. ती तुमी केन्ना काडटले? फायदो ना म्हाका दिसना द गव्हर्नमेंट इज बीन अलाउड टू गिव हें तुगेले लिजीस कळ्ळें न्ही. ही स्क्वॅश जावपाक शकना. जो पर्यंत लीज दिना तो पर्यंत ती ऑर्डर तुमी काडपाक शकना. आनी काडून फायदोच ना. काडून कितें करतले? बिकॉज all those बंद केल्ले आज not even a single mine is in the position to operate it now as of today. तुमचे त्या ऑर्डरी भितर तुम्ही ट्रान्सपोर्टेशनही बंद केल्ले. आज जर तुम्ही ती लिफ्ट करता, ई ऑक्शनिंगाचे ट्रान्सपोर्टेशन सुरू जावपाक शकता.
एटलीस्ट ट्रकवाल्यांक आनी बार्जवाल्यांक त्रास जावपाक ट्रान्सपोर्टेशन जायना. करपा खातीर म्हाका दिसता वी हॅव टेकन सुप्रीम कोर्ट हॅज गिवन अ क्लियर गायडन्स. ह्या ऑर्डरीच्या पयलीं सुप्रीम कोर्टा कडच्यान आयिल्लें आसा. पर ई ऑक्शन प्रॉब्लम काय ना, ई ऑक्शनाक प्रॉब्लम कांयच ना, कळ्ळें न्ही. यू नीड नॉट थिंक अबाउट इट की ते गोवा सरकारान ती लिफ्ट करपाक जाय, ताच्या नंतर ट्रान्सपोर्ट जातलो. दिस इज अ मिसअंडरस्टँडिंग. Even tomorrow, if we decide, we can start the But transport. before lifting that order, it is very important for the executive to report to legislature about the various irregularities that happened. Now, if you see the Supreme Court order, they have taken some figures of exports by a private association. Nowhere those figures have been verified by customs or by state government. How you can rely on those figures? So state government will have to come out with its own figures from its own department. It cannot rely on some private parties' figures. बरं, दुसरी गजाल म्हाका सांगा, 20 मिलियन टन्सांचे कॅपिंग आसा, ताजेर तुमचो व्ह्यू कितें? पळय, हांव आदीं सुद्दां सांगलां 20 मिलियन टन आमी जर फ्रेश एक्सट्रॅक्शन करता, ताजे बरोबर आमकां 80 मिलियन टन आनीक मिनरल मेळटा. ते आमी आयडेंटिफाय करूंक जाय न्ही. ते जर आमी तशेंच जर चल्ले, फाटीं जर चलताले, तशेंच जर आमी फुडें चल्ले जाल्यार कशें पावतले आमी? तुम्ही कितें म्हणटा? तुम्ही त्या व्यवसाया भितर तुम्ही त्या लोकां बरोबर काम करतात. सद्याक ते लोक म्हणटा की 20 मिलियन आमकां 2 दिसांतल्यान आमकां एक ट्रीप पडटली, हांगा चलतली कशें काय म्हणून. हो लोकांचो सूर आसा. हो लोकांचो सूर जर सरकारान हे प्रॉपर गायडलायन्स घाले जर जायत, एक मायनोनर एक टनाचेर समज तो 3000 जोडटालो पयलीं, आफ्टर ऑल प्रोडक्शन एक समज 2000 जोडटालो. 2 धरया. वाय वी कॅनॉट गिव अ लिटल एक्स्ट्रा टू अ ट्रीप आनी तातूंतल्यान तांकां मेंटेन करपाचें. एक गजाल बरी आसा, 20 मिलियन टन्स आमकां घाल्ले आसा. वी हॅव अनदर 6 months डावन दी लायन. यू मेक दी इन्फ्रास्ट्रक्चर रेडी. आमचे जे पळय इकॉलॉजिकल म्हणजे एनवायरमेंटल डॅमेजीस आसा ताजे खातीर स्पेशल टीम केली, ते एसेस करपा खातीर एनवायरमेंट इम्पॅक्ट एसेसमेंट जावं हे आमी जेन्ना पळय ते पेपरार करचे परस थी एक टीमच करून केल्ली. ज्या जाग्यार कॉरिडोर्स जाय, मायनींग बायपास जाय, जे रस्ते आसा, जेटीचेर बरे प्रमाणान सुवेवस्था करपा जाय, ह्यो सगळ्यो गजाली जर इन प्लेस आसले जर जायत, खुबशे मोठ्या प्रमाणान जे हेडेक मायनींग नाका म्हणपाच्या लोकांचो सूर आसा आनी सुप्रीम कोर्टा कडेन वचपी पेटिशन्स आसात, NGOs आसात, एग्रीड लोक आसात, हे कमी जातले. म्हणूनच एक 20 मिलियन टन आसतना आमकां चड हें मेळटा, प्लॅटफॉर्म मेळटा काम करपा खातीर. एका बरोबर स्टार्ट जाले जर जायत, वी जस्ट कॅनॉट रस्ते वायडनींग. This is an opportunity. This is an opportunity. We should take it as an opportunity to build infrastructure, put it in place within 1 year's time, and then slowly ask. आमी म्हाका दिसता की आमचो सस्टेन जातलो जर जायत एक 35 मिलियन टन जावपाक जाय. असं 35 मिलियन टन सस्टेन जावपाक जातले. मायन ओनर्स, बार्ज ओनर्स. अजून म्हाका गव्हर्मेंटच्यान हे येयना की आमी आयडेंटिफाय करतले बाकीचे मिनरल कितें आमी डंपार उडयताले. एक याद दवरा, 20 मिलियन टन काडटाले आनी 80 मिलियन टन आमी डंपार उडयतले. 750 मिलियन ऑलरेडी डंप ताजी विलेवाट लागपा जाय आनी ती बरे तरेन लागपा जाय. इट शुड नॉट बी ट्रिटेड एज अ dump should not be another headache. It should not become another headache. So unless dump we should not be identify, treated as a waste. It has to be used for a meaningful purpose. आम्ही जर माती काढून उडयता जर जायत, बायपास लागता तेन्ना डोंगर खणनाका, तीच माती आसा ती बायपासाक घालून जर इनरोड करपाचें आसा जर जायत, वो प्रॅक्टिकल यूज ऑफ दीज डम्प्स. आमी मागीर ते डम्प्स हालोवपा खातीर खंय तरी पळयतात. जे अबंडन क्वारीज आसतल्यो, जे चिऱ्यांचे पसून आमी जर गोंयांत पळयले जर जायत, चिऱ्यांचे पसून खणीची व्हडली व्हडली मळां आसात. Why don't we identify these sites? Let us get ते करपा खातीर तुमकां हे 6 म्हयने आसात. 6 म्हयने आयडेंटिफाय abandoned quarries which cannot be digged furthermore. त्यो सगळे वो हांगा तूं इतके जर क्रिएट जातले, हांगा समज एक 10 मिलियन टन्स हे जाता, वेस्ट जाता. वो वेस्ट साधारण जर एक आमचे कावरे गांवा भितर ताकवाड म्हणून आसा, ह्या ताकवाड्याचेर अशें एक 7-8 किलोमिटर सगळे अबंडंट क्वारीज आसात. थी जे वेस्ट जाता पळय न्ही, डम्प्स जाता न्ही, ते व्हेरी वेल फील केले जर जायत जाल्यार म्हाका दिसता 5-6 लाख स्क्वेअर मिटर एरिया परत एक फावटी युजाक मेळटा, विच इज लायक अनयूज. हे 6 म्हयन्या भितर करपाची गरज आसा. दुसरी म्हाका सांग की गोवा फाउंडेशनाचे आतां सद्याक हें की गव्हर्मेंटान लिजां ऑक्शन करची. ताणें जो इंटरव्यू दिला क्लॉड अल्वारेसान, इज क्लियरली सेड की जर ऑक्शन करना आय विल अगेन गो बॅक टू दी सुप्रीम कोर्ट.
डोंट यू थिंक दॅट विल क्रिएट मोर प्रेशर ऑन दी गव्हर्नमेंट? हेच ऑर्डर सुप्रीम कोर्टान क्लियर म्हटलं आणि गव्हर्नमेंट मे ग्रांट न्यू लिजीस म्हटलं त्यांनी ऑप्शन बी म्हणूंक ना. सो म्हणतो सरकाराक स्कोप आसा की हे सगळं सिस्टमॅटीक करपा खातीर परत आनी कोणी कोर्टान वचपाक जायना. सुभाष म्हणटा तसो की परत कोणाक चान्स मेळपाक जायना की हे बाय इलिगल चल्ला हे आनी रॉंग चल्ला अशें म्हणून रॉंग डुईंग कांयच जावपाक जायना सरकारा कडल्यान. व्हेरी ट्रान्सपरंट. यस, ट्रान्सपरंट आसपाक जाय. Even they have said that auction is not the only process. They have very clearly said in the order that auction is not, nor have they directed the state government to go for auction. If you see the directions. पण गोवा फाउंडेशनाचो व्यू हा की आम्ही ऑक्शनिंग इज द मोस्ट ट्रान्सपरंट थिंग. ते केलें ना जाल्यार आमी परत कोर्टाक अप्रोच करतले. मागीर 2G कसले प्रॉब्लेम येतले. ऑलरेडी ते सांगलेले न्ही आनी 2G ऑलरेडी टेस्ट केस आसा आमच्या मुखार. कितें जालें मागीर? सो लेट अस नॉट गो इन टू ऑल दॅट. आयज गरज कितें आसा? आयज गरज आसा थोडीशी मायनिंग चालू जाली जाय, लोकांचें पोट भरपाक जाय. ते तरी पयलीं करया आनी मागीर हे सगळें पळोवया. सुभाष, तुमी फायनली लोकांक आश्वासन दितना सरकारा वतीच्यान तुमी केन्ना मेरेन फूल फ्लॅश स्टार्ट करपाचें आश्वासन दितात आनी हातूंत भितर अशें कितें NGOचे बी परत अडथळे आयले तुमी कशी टॅकल करतले? म्हाका पयलीं लोकां कडच्यान एक एश्युरन्स जाय. जे स्टेक होल्डर्स म्हणून आसा पळय न्ही, ही जबाबदारी मायनिंग बंद केला ते नॉट ओन्ली क्लाउड आल्वारीज जावं बाकीचे कोणी न्ही. आमी तांकां दोश दिवचे पयलीं आमी स्वताक दोश दिवपाक जाय. एक ट्रकवालो 2 ट्रिपी मेळोवपा खातीर एक ड्रायव्हर 500 रुपये घेवन कोणाक ओवरटेक करून ही सगळी अंधाधुंदी पळय केली न्ही, आमचेर खूब रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा. ऑल दोज स्टेक होल्डर्स आमी कोणाक जर जेटीचो जागो 3-4 लोकांक विकतात आनी थंय परत कंजेशन करतात, ह्यो गजालीचेर नियंत्रण आमी आमचेर हाडपाक जाय. सरकारान हें मॉनिटर करपा खातीर, रेग्युलेट करपा खातीर एक यंत्रणा दवरपाक जाय. ट्रॅफिक रेग्युलेशन बरें जावपाक जाय, जेटी मॅनेजमेंट बरें जावपाक जाय आनीक झगडी जायनासतना लोडिंग अनलोडिंग जावपाक जाय. हाचे खातीर आमी म्हणणें की हें केन्ना जातलें, कारण आमचे कडेन 18 म्हयने आशिल्ले. त्या 18 म्हयन्या भितर कांय हें जावपाक शकलें ना. जेन्ना खरेंच मायनिंग बंद आशिल्लें तेन्ना जर आमी कितें करपाक शकताले तें जालें ना. हांव एग्जांपल तुमकां सांगता. 18 म्हयन्याक कित्याक जालें ना? बायपास आमी आमचें सरकार आयले नंतर 1.5 म्हयन्या भितर बायपासाचो फावंडेशन स्टोन घालो. एक बरो 208 कोटीचो बायपासाची प्रयोजन केलें, स्टार्ट जालें. 9 किलोमिटराचेर काम मायनिंग बंद जाले नंतर 1 वर्स चल्लें, पूण ताजे नंतर तें बंद करचें पडलें कारण इतको इन्व्हेस्टमेंट केले नंतर मायनिंगाची डिसिजन्स किती येतली? 10 किलोमीटर मारले जर म्हजे कोतान जर लोकांक जर बरे तरेन काम जातले जर जाय जाल्यार निदान ऑक्टोबर येवपाकच जाय. ऑक्टोबराच्या नंतर स्लो प्रमाणान जातले. नोव्हेंबर डिसेंबर क्लियर जातले आनी जानेवारीक म्हाका दिसता की आमी फूल फ्लॅज वतले. पूण तोपर्यंत आपले लोन क्लियर सरकाराच्यो आनी एक आमी मागतात. म्हाका खबर ना सरकार कितपत हें करतले. जे पळय आयज रिणां आसात ती मुक्त जावपा खातीर सरकारा कडेन आमी मागणी केल्ली आसा की एटलिस्ट तो वेवर तुमी बँके कडेन उलोवन इंट्रस्ट पोर्शन तांकां सोडात. सेकंडली वॉट रिमेन्स एक 50-60% सरकारान घेवचे आनी एक बारीक अमावंट जो उरता, समज एक 10 लाखांतले ताजे कडेन 4 लाख अजून लोन उरता कळ्ळें न्ही. 10 लाखांतले 2 लाख इंट्रस्ट काडले, तातूंतले 50% उरले कितले 8, तातूंतले 50% सरकारान घेतले, 8 4 गेले, उरले 4. 10 लाखांतले 4 लाखांचेर उरले. एक एग्जांपल म्हणून घेता. हे 4 लाख ताका अनादर 5 इयर्स ताका खंय लोन कर, EDC कर, कितें कर, सो दॅट वो रिलीफ दिवतो. पूण आनी ऑक्टोबरांतल्यान ताणें तें रिपेमेंट कॉमेन्स करचें. सो इतल्याचेर म्हाका दिसता हे तुमी एक क्लियर कांय गजाली रोडमॅप सांगला. तुमी कांय क्लियर म्हजो टायम सोंपला क्विकली. एक पॉयंट फक्त हांव मांडूंक सोदतां की सरकार सद्दां काम करतालें पळय ओपेक रिश्तेन आपले डिसिजन घेवन आपलेच कितें करताले. म्हाजो एक रिक्वेस्ट आसा, इंडस्ट्रीक घ्या बरोबर, लोकांक घ्या बरोबर, विश्वासान घेयात, NGOजाक विश्वासान घेयात आनी बरोबर एक रोड मॅप कॉम्प्रोमायज काडूंक जाय. जशें पांडुरंगाने सुरवातेक सांगिल्लें की ही ऑपॉर्च्युनिटी, हे ऑपॉर्च्युनिटी आमी कशें मुखार वतले ताजेरच भविश्य थारतले. तुमी तिगी जाण आयले, मांडले विचार. थँक्स अ लॉट. पळयत रावात प्रुडंट. नमस्कार.